सगळ्यांक नमस्कार. गोवा हेरिटेज फेस्टिवल 2026 या इनॉग्रल फंक्शनाक आमच्या मदीं मानशेर हजर आसा ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टर श्री रवण खंवटेजी, गोंय राज्याचे राज्यसभा मेंबर श्री सदानंद शेट तानावडेजी, आमच्या डेप्युटी स्पीकर श्री जोशुआ डिसोजाजी, ESC चेअरमॅन आणि शिवोलेची आमदार मॅडम दिलायला लोबोजी, टुरिझम डायरेक्टर केदार नाईक, म्हणजे MD कुलदीप आरोलकर, सई पंचायतीचे सरपंच, पंचायत मेंबर, जिल्हा पंचायत मेंबर, तसेच मंडळ अध्यक्ष गौरेश, तसेच उरलेले सगळे पद अधिकारी, जनरल सेक्रेटरी, विविध मोर्चांचे, महिला मोर्चा, युवा मोर्चा, विविध मोर्चाचे सगळे अध्यक्ष, जनरल सेक्रेटरी, प्रेस मीडिया आणि माझ्या सगळ्या भावना आणि भयणीनो, सगळ्याकून पहिली मना काळजांतल्यान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां देव बरें करूं म्हणटा. माझ्या सगळ्या पंचायतीतर्फे, जिल्हा पंचायत मेंबरांच्या तर्फे, माझ्या सगळ्या लोकांच्या तर्फे, तसेच ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टर श्री रवण खंवटेजी हांकांय देव बरें करूं म्हणटा की त्यांच्यानी कन्झिक्युटिव्ह थर्ड टाइम गोवा हेरिटेज फेस्टिवल आमच्या सालेगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन सालेगांव गावांत दिलो. म्हाका दिसता एव्हरी इयर बऱ्यान बरो, म्हणजे एव्हरी इयर इट बिकम्स बेटर अँड बेस्ट म्हणटा पळय तसो हो थर्ड आमचो हेरिटेज फेस्टिवल आमी सेलिब्रेट करता. आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आसा ती हेरिटेज कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी तशीच सालेगांव म्हणटा ती एक हेरिटेज विलेज. आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी मांडोवी नदीच्या कांठावयल्यान सुरवात जाता आणि हितून सगळ्यो, म्हणजे हितून चर्चीज आसा, हितून बरी बरी देवळां आसा, हितून फोर्ट आसा, हितून बीच केगदोळे सारको, कोको बीचा सारखे बीचीज आसा, हांगा सामकी हिरवीगार शेतां आसा, हांगा सगळें कितें जाय एक हेरिटेज विलेज जावपाक, एक हेरिटेज कॉन्स्टिट्युएन्सी जावपाक, ह्यो सगळ्यो पोर्चुगीज घरां, ह्यो सगळ्यो गजाली आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा. आणि हेरिटेज फेस्टिवल हे सुद्धा आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीत जाता, आमच्या माहिती दिवस चर्चीच्या सुंदरशा चर्चीच्या सामकाराक. आणि हे सगळें आसतना हो जो वाठार, म्हणजे आमी गेटवे ऑफ ऑल दी बीच बेल्ट म्हणटा, ह्या वाठारांतल्यान जर गेले जाल्यार सगळे नामनेचे बीच आसा, कलांगूट, बागा, अंजुना, आरपोरा, वागोतोर ह्या वाठारांतल्यान वता. सो म्हाका दिसता एक बरो जागो आणि उपकार ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टराचे की आमकां हो वेन्यू तेंच्यांनी थर्ड टाइम दिलेलो आसा म्हणून. हेरिटेज फेस्टिवल एव्हरी इयर जाता, पूण ह्या फावटी एक म्हणजे अनोखे हेरिटेज फेस्टिवल आम्ही घडोवन हाडला. आणि सगळ्याकून पहिली हांव तुमच्या सगळ्यांकडे मागता की जी माणकुली भुरगीं तुमी आयज स्टेजीर पळयल्या आणि ते सगळे म्हणजे भुरग्यांनी यूथ जे आसा ते आयज तेंच्यांनी डान्स केला, हांकां लागून आणि हांच्या पेरंट्सांक लागून सगळ्यांनी एकदां ताळयो मारच्यो. खरेंच एक लायटनिंग परफॉर्मन्स, म्हणजे आमकां म्हाका जे रिहर्सल चालू आसतना हांव सदांच येतालो, हांव डेव्हिड्स करतालो, हांव तेजे पुराय टिमीक देव बरें करूं म्हणटा की काय म्हणजे 2 विका भितर इतल्या बऱ्या तरेन आमी ह्या भुरग्यांक डान्स शिकोवंक पावले आणि तेंच्या भितरली स्टेज फोबिया काडून ह्या एजीर येद्या व्हडल्या स्टेजीर सगळ्या मिनिस्टरांच्या फुडल्यान, ऑनरेबल जे सगळे हांगा उबे आसा त्यांच्या फुडल्यान, सगळ्या प्रेक्षकांच्या फुडल्यान भंय नासतना जेणी परफॉर्म केले. इट वॉज अ वंडरफूल परफॉर्मन्स. हे सगळे करता आसतना हेरिटेज फेस्टिवल जेन्ना आमी म्हणटा जाल्यार हेरिटेज फेस्टिवलान आमी हेरिटेज फेस्टिवल म्हणटा आसतना आमची जी स्टॉलां तुमी पळयता, जितून चणेकारांची, खाजेकारांची, पॉटरी, आमचे कोंकणी लायब्ररी, आता फाल्यांच्यान म्हणजे आयच्यान फाल्यांच्यान तुमी पळयता आसतले हांगा कोंकणी फिल्मां ती आमकां पळोवपाक मेळटली, आमकां ट्रेडिशनल डान्स पळोवपाक मेळटले, नामनेचे सिंगर आमकां पळोवपाक मेळटले, स्पेशल परफॉर्मन्स म्हणून सुरेश भोसले ते सुद्धा गोंयकार ते आमकां पळोवपाक मेळटले. आणि हे सगळे करता आसतना एव्हरी टाइम एक क्वेश्चन मार्क येता की गोंयच्या फेस्टिवल इव्हेंट जाता तेन्ना भायरचे हे कितें. सो ह्या फावटी ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टर आणि आमी विचार केलेले की ही स्टेज जी आसा ही गोंयकारांकूच दिवची म्हणून. आणि तेकाच लागून सगळे जे बँड्स आसा, चडशे मॅक्सिमम 90% बँड जे आसा हे गोंयचे आसा. जे फॅशन शो आता हे आमचे सालेगांवचेच हिरोस्का ते परफॉर्म करतले, होस्ट करतले. आणि आमचे इव्हेंट जे आसा, बँड आसा ते सुद्धा सगळे सालेगांवचे आसा. सो सगळे गोंयकारांक एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी की ह्या स्टेजीर येवन परफॉर्म करपाक लागून आणि आपलो टॅलंट दाखोवपाक लागून. आणि हे करता आसतना म्हाका दिसता आमचे गोंयकार
आमचे टॅक्सीकार भाव असो हॉटेलकार भाव असो या सगळ्यांक हेजो फायदो जाता. आमच्या सराउंडिंग ही सगळी स्टॉलां पयल्या ही सगळी स्टॉलां आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुपाक आमी दिलेली आसा आनी म्हाका दिसता तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा की गोवन कुझीन हांगा सगळ्यांच्या फुड्यान हाडपाक आनी आमी जे म्हणटा घरगुती आनी सामकें ऑथेंटीक गोवन फूड तुमकां हे सगळ्या स्टॉलांचेर पळोवपाक मेळटलें. वुमन एम्पावरमेंट करता आसतना आमी तेंचोय विचार करून तांकां एक एक स्टॉल दिला आनी जे करून तांकांय थोडो इकॉनॉमिकल फायदो म्हणजे थोडे जोडून तांकांय घरा व्हरपाक मेळटले. हे सगळे विचार करता आसतना म्हाका दिसता आमी हेरिटेज फेस्टिवल म्हणून जेन्ना आमी गोवा बियॉन्ड बिचीस अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टर जो कॉन्सेप्ट आमी फुडें व्हरता तेन्ना सगळ्या कडेन म्हणजे ट्युरिस्ट आसा हे फक्त बीच बेल्ट नासतना सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीनी गांवांनी पावचे हिंटरलँडांनी पावचे होय म्हाका दिसता आमचो एक विचार म्हणून हो अशें फेस्टिवल आमी जाता तितले हिंटरलँड म्हणजे गांवांनी भितर व्हरता. टुरिझम जे आसा हांगा चड फुटफॉल येवचे ट्युरिस्ट चडांत चड हांगा येवचे आनी इकॉनॉमी जी आसा आमची गोंयची ही स्ट्रेंथन जावची हेकाय फायदो जावचो हे विचार आमी सगळे करता. आनी म्हाका दिसता हे करता आसतना खरें हेरिटेज फेस्टिवल एवरी इयर आमकां हांगा लोकल्स पळयता आसतना आमकां इंडियन ट्युरिस्ट पळोवपाक मेळटा आमकां फॉरेन ट्युरिस्ट पळोवपाक मेळटा आनी म्हाका दिसता हो जो मेल जोल आसा होच आमची गोंयाची खरी पहचान आमी म्हणटा पळय ती. हांव अनेकदां ऑनरेबल मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी आमकां ऑपॉर्च्युनिटी दिली तेंच्यांनी हेरिटेज फेस्टिवल आमच्या गांवांत हाडून खरे तरेन सेलिब्रेट केले आनी तशेंच फुडले जे आमचे प्रोग्राम आसा आयज आसा फाल्यां आसा परवा आसा तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकां कडेन पावली. सगळे गोंयकार भाव हांव आग्रो करता की तेंच्यांनी हांगा येवचें. हे करता आसतना सगळे हॉटेली सगळ्या कडेन आमी एडवर्टायज केलेली आसा. आमकां इंडियन ट्युरिस्ट आमकां फॉरेन ट्युरिस्टूय भरपूर ह्या 3 दिसान आमकां पळोवपाक मेळटले. आमी अशेंच ह्या 3 दीस बऱ्या तरेन सेलिब्रेट करुया. दवरच्या पयलीं आनी एकदां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टर हांकां देव बरें करूं म्हणटा की तिसऱ्या फावटी आमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी दिली. तशेंच मंचार आशिल्ले सगळे मान्यवर जे तांकांय देव बरें करूं म्हणटा टायमान टायम काडून ते आयिल्ले. लेट जाता आसतना ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टराक वचपाक लेट जातालो पूण तरी पूण तेणें सांगलें की भुरग्यांचो परफॉर्मन्स केल्यार खरोच बरो जालेलो आसा आनी म्हाज्या म्हणजे फाटीर हात मारून सांगलें की वेल डन म्हणून. आनी हे म्हणजे तो भुरग्यांक नाचता आसतना उठून वचपाक आपल्या कडेन जावचें ना. तो प्रोग्राम कितलोय लेट जावं पूण जावं प्रोग्राम सगळे भुरग्यांचे परफॉर्मन्स पळोवन वता म्हणून. सो ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टर सदानंद नाईक म्हजे अमीक म्हणजे म्हजे कोलीग जोशुआ मॅडम दिलायलो लोगो आमचे डायरेक्टर केदार कुलदीप म्हज्या पुराय टिमीक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेस मिडिया भावांक देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळे जमलेले जे आसा तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. फुडले आयच्यान फुडले 3 दीस जे आसा त्या बऱ्या तरेन आमी सेलिब्रेट करुया आनी बऱ्यो मेमरीज आनी हेरिटेज फेस्टिवलाचे आमी दवरुया. सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. गुड इवनिंग एवरीवन. सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांग आवडटा. The Goa Heritage Festival 2026 organized by our tourism department, and today for this inaugural function we have in our midst our Rajya Sabha member Sir Sadanand Sheikh Narawade, our tourism minister Sir Rohan Kaunteji, आमचो हांगासरलो स्थानिक MLA and GTDC chairman Bapket Naik ji, आमचो deputy speaker and MLA of Mapsa Bab Joshua, Kedar Naik director, Kuldeepa MD, सगळे टुरिझम डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल्स, आमचे ZP, सगळे सरपंच, वॉर्ड मेंबर्स, मंडल अध्यक्ष, everyone present here, press media and my dear friends. We are celebrating Goa Heritage Festival, 3rd time in a row in Saligaon. And big round of applause to our tourism department as well as Bab Kedar Naik. ये तीसरे वर्ष आम्ही हांव एज अ MLA हांगा येता आनी as our Kedar MLA has said, every year it gets bigger and better. Especially आयज हांगा येयले तेन्ना माणकुली भुरग्यांनी जे परफॉर्मन्स दिले, really hats off to you all and hats off to the academy for David Frutalo's academy for training them, and also these numerous stalls given to especially ladies from self-help group. जेन्ना आमी स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटात तेन्ना हे जे ऑपॉर्च्युनिटी आमच्या महिलांक स्पेशली मेळटा, एक 2 रुपया हांगा जोडून हे 3 दीस
हेरिटेज फेस्टिवल जे आम्ही सेलिब्रेट करतली. I would request all my people, especially from Bardesh, to come here and celebrate the Goa Heritage Festival 2026. Today, tomorrow, and day after tomorrow. Again, I would like to congratulate our tourism minister, our chief minister, and surely constituency nu आमचा Sajao Festival. Yeah. Again, we will be celebrating this year. I again thank our tourism minister and all the very best to my Kedar Naik. God bless you. Thank you very much. A very good evening, everybody. Respected Minister for Tourism, Shri Rohan Kaute, my dear friend, also Member of Parliament, Rajya Sabha, Shri Sadanand Sheikh Tanaude, also my colleague, my friend, Mr. Kedar Naik, the MLA of Saligao, this very wonderful constituency. That is one of the longest constituencies in length, like he said, right from Mandavi river right up till the Mapsa border, right next to Vodgeshwar temple. So very long, lengthy constituency. Also, my colleague and neighboring MLA, Madam Delilah Lobo, Director of Tourism, Dr. Kedar Naik, also MD GTDC, Mr. Kuldeep Parolkar, all the sarpanches of all the neighboring panchayats, all the punch members, everybody present here today, the press, the media, and of course all the lovely people of this very beautiful village of Saligao. The third edition of the Heritage Festival, and it gives me a lot of pleasure to be here. तुमच्यामध्ये also उभं राहून पहिलेच फावटी आम्ही हांगा पावलेले आसा. हेजे पयलीं केदारान सांगलेलें आमकां येवन कांय कारणां खातीर आमी पावूंक नासले, पूण खरें बरें दिसलें आयज येवन मुद्दम लोकां मदीं बसोन उलोवन. I got a chance to speak to Kedar for a few minutes before the program started, and like it was mentioned, this has grown into a very successful event. जायतो लोक हांगा मुद्दम येता, वेगवेगळे तरेचे कार्यक्रम, आनी जशें आमी ओपनिंग एक्ट पळयल्लें, सगळीं भुरगीं ह्या मतदारसंघाची जितली भुरगीं आहली 150 सुमार भुरगीं वांगडा नाचल्यात आमच्या खातीर. What a wonderful performance by Jason Furtado and his entire team. Again, very happy to be here. 3 days of fun and enjoyment. Also, maintaining our true heritage of Goa, togetherness, ekot, amizoshe boita. I believe Saligao constituency has a very diverse demographic of people. Like Kedar said, different things, different architectures, different people, different cultures, different upbringings. आणि हे प्लॅटफॉर्म जे तयार झालेले आसा फाटले 3 वर्सां, ही तरी आमकां एक माध्यम गावता भुरग्यांक येवन हांगा परफॉर्म करपा खातीर. वेगवेगळे तरेचे फूड स्टॉल्स, वेगवेगळे तरेचे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हांगा येवन आपले वस्तू जी तयार करता घरा कडेन, ही तरी तांकां येवन एक प्लॅटफॉर्म गावता टू इंटरॅक्ट विथ पीपल, टू मेक शुअर दॅट they get a chance to get recognized. Again, a big congratulations to Dr. Kedar Naik for beautifully organizing this event, of course with the help of the Goa Tourism's very own Bob Rohan Kaute and the Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, for putting this together. May it continue to grow into a very successful event over the next couple of years. Please do not make sure that it dies down. Make it grow just how you intended and keep up the good work. सगळ्यांना नमस्कार. आयचे गोवा हेरिटेज फेस्टिवल 2026 ताका ह्या इनॉग्रल प्रोग्रामाक म्हजे बरोबर हांगा आमचे राज्यसभाचे खासदार बाब सदानंद शेठ तनावडे, आमचे गोंय राज्याचे असेंब्लीचे डेप्युटी स्पीकर म्हजे मित्र म्हापशेचे आमदार बाब जॉशुआ डिसोजा, आमचे मित्र सालिगांव मतदारसंघाचे आमदार आणि गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनचे चेअरमॅन बाब केदार नाईक, तसेच आमची सिओलीची आमदार EIGची व्हाईस चेअरमॅन बाई दिलायला लोबो, आमचो डायरेक्टर बाब केदार, MD बाब कुलदीप, हांगा व्यासपीठ उपस्थित सगळे ZP, सवयी पंचायतीचे सरपंच, पंच मेंबर, मंडळाचो अध्यक्ष, बाकीचे मानेस हांगा उपस्थित, आमच्या हांगा वाठारांतले आयिल्ले सगळे सत्कार मूर्ती, ज्येष्ठ नागरिक, पत्रकार भाव, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भाव आणि भयणीनो, खूप आनंद जाता या फेस्टिवलाक येवन इनॉग्रल प्रोग्रामाक हाजिरी दिवपाक. सगळे पहिले कार्यक्रम टुरिझम म्हणटकच सगळ्यांनी आपापले विचार व्यक्त केले, म्हणून हांव चड उलोवचो ना, पूण केदारान सविस्तर पर्यटना खातीर
कितें आसपाव आसा, कितें करपा जाय आनी आमी कितें करता आनी सालिगांव मतदारसंघा खातीर तो कितें करता तें सांगलें. सगळे फेस्टिवल पयलीं पणजे जाताले. हेरिटेज म्हण, फूड फेस्टिवल म्हण, वायन फेस्टिवल म्हण, फेस्टिवल उलो मार आनी पणजे जाताले. जेन्ना हो सरकार आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत आलो आनी टुरिझम खातें म्हाका सांबाळपाक दिलें तेन्ना एक आमी डिसायड केलें की पणजे कित्याक आसपा जाय, भायर कित्याक न्हय, बाकीच्या गांवांक लाभ कित्याक मेळचो न्हय. पर्यटन म्हणजे आमी जेन्ना टुरिझम प्रमोट करता आमी देशी विदेशी लोकांक पर्यटकांक हांगा आपयतात आनी ते समज खरे तरेन आमी गोंय पळयतले जाल्यार एक वाटेन सन सँड एंड सी आनी दुसऱ्या वाटेन गोवा बियो अँड बिचीस म्हणजे आमचे गांव, हिंदलँड, इको टुरिझम हे पळोवंक जाय. एक वाटेन आमचो कल्चर, हिस्ट्री, हेरिटेज, ट्रेडिशन जाल्यार एक वाटेन दुसऱ्या वाटेन आमचो एडव्हेंचर, वेलनेस असे कितलेशेच आमचे गोंयान आसा जे आमी केन्ना दाखोवंक पावना आनी उलोवंक पावना. ते तितलेच पुरते आमी उलयता जितले लोकांक जाय तितले. जेन्ना भायर भोंवून येता तेन्ना कळटा तांचे कडेन कांयच नासता पूण ते दाखोवपाचो प्रयत्न करतात की आनी ते मार्केटिंग अशें करतात की तांकां आमकां दिसता की थंय टुरिझम बेस्ट म्हणून. पूण गोंयां आमचे इतले आसा आनी तरी आमी दाखोवपाचो तो प्रयत्न करता, तरी आनीकूय करपाक जाय. सालिगांव जेन्ना आमी उलयले हेरिटेज फेस्टिवल तेन्ना केदार नागलो की हेरिटेज फेस्टिवल आमी सालिगांव हाडया. हेरिटेजा खातीर सगळे आशिल्ले हांगा आसा आनी हांगा कित्याक न्हय काय म्हणून. सो पयल्या वर्सा आमी ट्रायल म्हणून आमी सुरवात करया आमी सांगलें. पूण पयल्या वर्सा ज्या तरेन केदार आनी पूर्ण टिमीन आपलो विचारधारा मांडली, सगळे टीम वर्क केले, सगळे एकठांय केले, डॉमेस्टीक इंटरनॅशनल टुरिस्ट जाले, ताणें मागीर म्हजे कडेन मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलो आनी हो आतां हेरिटेज फेस्टिवलचो 3रो वर्स जरी जालें, एव्हरी इयर टू इयर हेरिटेज फेस्टिवल सालिगांव मतदारसंघान ह्याच वाठारांत जातली. फेस्टिवल करतकर एक वाटेन टुरिस्टांक पळोवंक मेळटा आमचे कल्चर, आमचे हेरिटेज, आमचे ट्रेडिशन. दुसऱ्या वाटेन जे आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप असतात, आमचे लोकल सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करपी भुरगे असतात, युवा असतात, वेगळे वेगळे क्षेत्रांत आसूनी तांकां हांगा आपले एक चान्स मेळटा आपले पदार्थ दाखोवपाक, बिझनेस आपलो वाडोवपाक. आनी हो 3 दिसाचो बिझनेस करता आसतना ती बिझनेस करता ती करताच टुरिस्टांकूय घरचें जेवण कितें गोंयकारांचें तें आस्वाद घेवपाक मेळटा. म्युझिक, कल्चर, बाकीचो परफॉर्मन्सीस करता आसतना गोंयकारांक हांगा चान्स मेळटा. आनी अशा तरेन हेरिटेज फेस्टिवल हांगा जाल्यार राबणकारांचे फेस्त मांद्र्या, जाल्यार फूड एंड कल्चरल फेस्टिवल मडगांव, वायन फेस्टिवल कोलवा, अशे वेगळे वेगळे तरेन पूर्ण गोंयभर विविध फेस्टिवल वांटून त्या त्या भागात टुरिझम इन्क्लुझिव्ह करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आज सगळ्यांचे सत्कार जाले, जसे बाब सदानंद शेट तनवडेन म्हणले ते सत्कार जो जाला ते योग्य सत्कार सगळ्यांचे केल्या ज्यांनी आपले योगदान गांवा खातीर, गोंया खातीर दिल्ले आसा. The voice for Goy.